प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विनय रोजारियो म्हूण घेवन हांव कुमटांत आयला. हांगा आज साक्स दिवंक, साक्स म्हळ्यार आमचे जिविताचें साक्स केला जेजून. कित्याक एक 20 वर्सां आदीं हांवें फादर कार्नाड आसतना ताची एक शिकवण आयकल्ली, जाणा जा मनशा देवाक तुजा म्हूण घेवन. आनी ती CD आयकून मागीर वस्ती रिट्रीटाक आयिल्लो हांव. आनी वस्ती रिट्रीट अटेंड केल्ले उपरांत ती म्हज्या आत्मीक जिविताक एक फावंडेशन बरी. देव म्हळ्यार कोण म्हण पाद्राबान कळीत केल्लें त्या देखून. आनी मागीर थंय आयकल्ल्या उपरांत म्हाका ही गरज मेळ्ळी. ही गरज म्हज्या हातांत मेळ्ळ्या त्या दाळा ही गरज सोडली हांवें. ते पाद्रा भरी एक पुटी सांगून आसता. आनी त्या दिसतावन हांव मागीर खंयच्या एक त्या एक्टिविटीसांत हांव भाग घेवंक वचोंक ना. कित्याक जेजू आसा, जेजूचें उतर म्हजें थंय आसा. आनी त्या देखून हांव भावार्थांत घट्ट जावन म्हाका आनी म्हज्या बायलेक हांवें सांगलें, म्हजी भुरगीं तयार जालीं. त्या देखून आमी एक धैर्य घेवन ते भावार्थांत थीर आसा देवाच्या उतरांत. त्या देखून ही गरज सोडली, ही गरज धरली. त्या देखून हांव देवाक अर्घ दिता. आनी दुसरे विशय कितें म्हळ्यार आमी अशेंत आमचें जिवीत मुखारसून आसात, भावार्थी जिवीत. एक 5 वर्सां फाटीं हांव सिद्धापूर म्हळ्यार आमचें गांव बेसिकली सिद्धापूर, थंयच्यान हांव कुमटा येवन सेटल जालो मांवाच्या घरा. तें देवाचें एक निर्मण, तें फादराक हांवें कळीत केलें कसली प्रॉब्लम्स आयली म्हणून. आतां थंय ओके एक लायफ करून घेवन बरो करून येवन आसा. 8 वर्सां जालीं कुमटा येवन. पूण एक 4 या 5 वर्स आफ्टर कोरोना म्हज्या घरच्या देगिनीच एक शेजारचो तो आमच्या मागण्या जिविताक अडकळ घालून आसा. तें न्ही आसतना आमचे प्रॉपर्टीक जे कितें देवान आमकां फावो केल्लें आसा तेकाय मस्त बाधक करना आसा. तो उपद्र दिवन आसा. आनी हे विशयांत हांवें पोलीस स्टेशन, मागीर आमचे असिस्टंट कमिशनर, ताचे उपरांत थंय सर्व प्रयत्न केले. एक रितीन म्हाका न्याय मेळ्ळें बरी दिसता. पूण ताचें आनी ताचे समुदायाचें, कित्याक तो एक कॅथोलिकाक संबंद पडवलो मनीस म्हणल्या कारणा खातीर ताचे समुदाय आनी आसले सर्व लोक ताका सपोर्ट जावन आसात. आनी आमी कितले एक न्याययुत जावन इवन कोर्टान ते हांवें ट्राय केल्ले आसा त्या विशयांत. म्हळ्यार म्हजे उद्देश इतले ताचे तावन आमकां जावचें उपद्र उणें जावंक आसा म्हणून. पूण ते दिसान दीस वाडोवन आसा. हांवें आतां पोलीस कंप्लेंट केले, इवन असिस्टंट कमिशनर जाले, इवन कोर्टान ती केस घाले. थंय पळयल्यार थंय आमचे डॉक्युमेंट सकट समा आसा, जाल्यार आमकां न्याय मेळना. ताका कितें तो ट्राय करता, फाल सांगून घेवन इंजेक्शन ऑर्डर घेता, तें ताका पटक्कन मेळटा. तितलें न्ही आसतना तो ब्लॅक मॅजिकी आमचेर मस्त ट्राय करना आसा. मागीर हांवें मागण्यांत हांगा थंय कॉन्टेक्ट केले. त्या दळा आमकां थोड्या लोकांक सांगलें तुमी मागणें करात आनीक तुमी ह्या संवसाराचे न्हय देवान तुमकां विंचून काडला. त्या देखून तुमकां सगळो संवसाराचो तुमचेर उपराडटा. आनी विशेश रितीन आज आमी मागण्यांत आसा, ह्या भावार्थांत आसा. तांच्या फिरगजेतावन भायर वचों म्हणल्या कारणा खातीर ताचे उपद्र ताच्या समुदायातावन चड जावन आसा. आनी म्हाका कितें करी जाय म्हणून आतां कळीत ना. आतां एक 6-7 म्हयने जाले मस्त डिस्टर्बन्सांत आसा. त्या दळा म्हाका मागण्यार बसतना एक थॉट म्हज्या मतींत आयलें. आनी तें जावन आसा की तूं मुल्की वच. म्हज्या देवान म्हज्या मतीन केलें मुल्की वच. फादर जेरीच्या रिट्रीटांत तूं वचून घेवन थंय जेजूक तुजे समस्या आसा कितें तें समर्पीत कर म्हूण घेवन. कित्याक म्हूण सांगलें, इतल्या दिसताना हांव मागणें करनासा. जाल्यार हे विशेश हांव ही सुवात आसा न्ही, हे सुवात आनी फादर जेरीच्या जिवितांत जाल्ली थोडी घडितां म्हाका हे टायमार उगडासा काडटात ते नियाळन हांव आयिल्लें आसा. कित्याक अशेंच फादर जेरी की ताच्या मिसांवां थावन आनी ताच्या एक मिसांव योजना थावन उपराटे घालूंक आसा. न्हय की केवल मुल्की थावन, बगर न्हय की मंगळूर DSC थावन, अख्ख्या कर्नाटका थावन ताका भायर घाली जाय म्हणून थोडे सक्तीन प्रयत्न केले, वायट सक्तीन. जाल्यार देवाचें महत्कारी कितें, आज खंय आसा रिट्रीट सेंटर आसा मुल्कींतच. वय गे आंध्रात आसा की रिट्रीट सेंटर, महाराष्ट्रांत आसा की, खंय ना. देवान ताका मुल्कींत रावयचें बरी केलें. ताचे दुस्मान आज कितें जाल्यात तुमी पळोवन आसात. तांचे दुस्मान कॉपी कॅट जाल्यात. हांगा फादर कितें करता तेंच कॉपी करूंक पळयतात. जाल्यार तें जायना, कित्याक सत हांगा आसा. आनी आज हांव हांगा आयला त्याच उद्देशान सर्वेस्पर देवा तुवें फादर जेरीक ताच्या जिवितांत अद्भुत कार्य महत्कार्य केलें. तर तो खंयच्या देवाक आज प्रचार करनासा, त्याच देवाक हांवें आज परगटून आसा आनी त्याच देवाक हांव सेवा करनासा. तर म्हज्या जिवितांत तूं कित्याक महत्कार्य करूंक जायना. तर हांव म्हज्या दुस्मानाक कितें वायट जावं म्हूण मागना.
पण हांवें सांगचें ताचे तावन आसचें ते कितें टॉर्चर्स आसात देव म्हाका शांत समाधान दी तुवें दिल्लें शांत समाधान आतां होगडूंक एक तें सैतान प्रयत्न करना आसा पूण ताका तूं अवकाश दिनाका म्हणून घे आज हें समर्पणक आनी एक भरल्या सभेंत भावार्थ्या मध्ये नाचोन गाजोन महिमा दिवन म्हजी साख हांव प्रकट करूंक आयल्या त्या देखून हांव देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता थँक्यू जीजस